वाठारांत लोकवस्तींत येवपाच्यो घटना वाडतूच आसा. शोले उपरांत आतां काणसा थिवी वाठारांत लोकवस्तींत भितर सरून एका बिबट्यान सेंड्रा हांच्या पोशिल्ल्या कुत्र्याचेर अटॅक केलो. अटॅक केल्या उपरांत त्या कुत्र्याक तो जंगलांत घेवन गेल्ल्याची घटना मुखार येता. अचानक कुत्रो गायब जाल्ल्या कारणान सेंड्रा हांच्या घरच्यांनी सीसीटीव्ही फुटेज चेक केलें तेन्ना हो सगळो प्रकार मुखार आयलो. मात ह्या घटनेक लागून आज कुत्र्याक जाल्यार फाल्यां हो बिबटो आमचेर अटॅक करतलो काय कितें असो प्रश्न लोकांक पडला. तशेंच बिबट्याची चाहूल लागिल्ल्यान लोकांच्या मनात भिरांत निर्माण जाल्या आनी खंय तरी लोकांक सतर्क रावपाची गरज आशिल्ल्याचें दिसून येता. हाचीच दखल घेवन वन खात्याचे अधिकारी घटनाथळार पावले. असो तो व्हिडिओचेर पळयला न्हू फुटेजाचेर तो आतां असो येयला तो हे सायडीनसून मे बी असो जंगलांसून हो येयला आसतलो वयरसून असो येयला आनी मागीर असो चलोन गेला हे सायडीन हांगासर असो येयला अशें सगळें पळयता कितें कितें आसा जाल्यार कितें मेळटा जाल्यार आपणाक आनी मागीर असो येयला हांगासर रावला आनी पळय असो येयला हे सायडीन चलत येयला असो हे सायडीन येयला आनी मागीर पळयला ताणें हे सायडीन आमचे कुत्रे अशे बसतात हांगासर बसून आसतात ते दोगूय. सो तो असो पळयला आनी हांगासर असो लिपोन रावला हांगासर स्टेप्साचेर असो लिपोन रावला आनी एका मिनटा भितर ताणें येयलो आनी ताका धरलो आनी सोमतो घेवन पावलो. ते हांगासर तो बाबडो मागीर तो हागला बीन कितें पर्सान ते सगळें हांगासर आसा आनी तो येदो व्हडलो दिसता की ताच्या तोंडान तें आमचें सुणें धाकटुलें पील कशें दिसता म्हणजे तूं पळय तेजी सायज कितें आसतली पळय ती. आनी तो परत येतलोच फॉर शुअर. तो जाणा हांगासर कुत्रे बित्रे आहाच आनी आपणाक खाण मेळटा म्हणून तो जाणा. सो हांव मागता बेगीचे बेगीन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट फॉरेस्ट ऑथॉरिटीज आनी कोण कोणचे पळय ऑथॉरिटीज आहा तांणी येवन हांगासर बेगीन येवन पळोवचें कितें जालां पळय तें आनी एक्शन घेवचें. I'll tell you exactly what happened. Normally at 7:10 my bread man comes. So it is my habit of this particular dog. She always likes the bread man and he gives her one bread. So today she didn't come when I went to go to bring the bread. So I was worried like she's not come. So I went and took my bread inside. And again my duty is to tie her first thing in the morning. I came again and go to see she was not there. Then I went and told my daughter. The second female dog, Trio, is acting very suspicious and she is moving in one direction, means trying to tell me something, that something has happened. So I went and told my daughter, see, Sugar is not there, there's better check it, what has happened. So she went on her camera and we checked. First we seen a big tail, so we were confused. Then when we put on this camera here, we came to know it was a big cheetah. And he is such a massive fellow. He came at about 3:10. He came slowly walking here this path. So we got confused like what is this? So I asked my daughter to put in this camera. Okay. So when she switched on this camera and she went backward, she came to know at 3:10 or something, a huge leopard coming on from this cheetah came here slyly, went walking there, waited for a few seconds. Hardly the dogs came to chase him. He pounced on the female dog, Sugar. And within few seconds, he went back in this jungle here. It was just the seconds. We couldn't even come out to save her. Today, if this thing can happen to my dog, tomorrow it can happen to any one of us. And we are so many children and so many families staying out here. I also come out late nights to give food for the dogs and all. So this attack can happen to anyone. So our request is for the forest department or whoever involved in this to try to help us out in solving this problem. It's a full residential area? Yeah, it is fully residential area. The leopard came for the first time or No, we have heard from the neighborhood at that end saying that it comes. He has put some paw marks on their doors and all. Okay. But we didn't take it so seriously. But now this happened to me early in the morning. We are very shattered because we move in and out at late nights and it can happen to us, anyone. How big it was? It was a solid one. He caught my female dog, which is a massive dog, just in his jaws like a small puppy, and he took it. You can see the clipping. So you can see we are nothing. He can attack us and just do away with us. You have contact to the local panchayat or local police? No, you are the first one who has come. We have made a lot of calls, but you are the one who has come first. And this is the news we want to spread it out so that people over here can be aware of what is going on. Okay.
Can you show me the place, ma'am? Yeah, this is the place he came in. From the camera, you can see he's coming this way, and then he walked there, and hardly the dogs came out from their gallery out there. He pounced and he walked. It's just a minute. The backside of your house is totally jungle area. Yes, it is. Okay. And this also belongs to somebody else. They don't come cleaning, nothing. Okay. So many years I've been doing it because of these things only, to be prepared for anything. ओके, आयज सकाळी 2 ऑक्टोबर सकाळी 3 वाजता 3 वरांचेर 3 वरां आनी 7 मिनटां आमच्या घरांत एक बिबटो वाघ येयलो. व्हडलो बरो पेजाद बिबटो वाघ आनी फाटल्यानसून येयलो. आमच्या फाटल्यान जंगल आसा, सो फाटल्यानसून येयलो तेंच्या गॅरेजीच्या सायडीसून. आनी तेंचे 2 जाण कुत्रे आसता तेंचे भायर, बरे पेजाद कुत्रे तेंचे. आनी तो आयलो आनी कितें आसा हें अशें पयलें ताणें, लायक कुत्रे बीन आसा ताणें पयलें. आनी 1 मिनटा सुमार मरे तो असो सकयल गेलो आनी लिपोवन रावलो आनी 1 मिनटा भितर ताणें तेंच्या एका कुत्र्याक धरलो आनी पोवन घेवन गेलो तेका. आनी येयलो पळय ते वाटेन परत गेलो फाटसून जंगलान. आतां तो तेंचो सुणो पळय आसा कुत्रो, तो बरो सणसण वाडलेलो कुत्रो. आनी त्या व्हिडियोचेर तूं पळयशी जाल्यार तेच्या तोंडान धाकटुलें पील कशें दिसता. म्हणजे तूं पळयता तेजी सायज कितें आसली त्या बिबट्या वाघाची. सो हें आतां सारकें व्हेरी कन्सर्नींग, कित्याक हे सायडीन आमची भुरगीं आसा, मागीर तो लोक रावता हे सायडीन, धाकटी भुरगीं आसा. आनी अशें तर बिबटे वाघ बीन हे तो येत आमचे फॅमिलीक बीन सारकें भिरांत ती. सो हांव आतां मे बी फॉरेस्टा कडेन मागता की कितें एटेन्शन दिवचें आनी हांगासर कितें ट्रॅप बीन कितें घालचें. कित्याक अशें आतां ताका खबर आसा तो कुत्रे हांगासर आसा म्हणून वाडयले. आतां तो परत येतलो, तेचें पोट आतां खाली जालें की परत येतलो तो, आनी परत तो अशेंच अटॅक करतलो. सो तेच्या पयलीं फॉरेस्टान बेगीन कितें येवन हांगासर कितें ट्रॅप बीन घालचें आनी आमकां मातशें हेल्प करचें हांगासर. हेच्या पयलीं केन्ना बी तुमकां असो येयल्लो कसो? ना पयलीं येवंक ना, बट हांवें आयकलां की ते सायडीन लायक डेड एंड आसा ते सायडीन कोणाच्या घरा कडेन बीन कोणाक हे दिसलेले पयलीं येतात ते मागीर कितें करतात, ते बॉम्ब बीन मारतात, गंडेल बीन मारतात, तांकां धांवडायतात. फॉरेस्टाक बी कितें इन्फॉर्म केलें? म्हाका कांय खबर ना, कित्याक ते सायडीन लायक आतां तुमी फॉरेस्टाक आतां करूंक ना, कित्याक आतां आमकां एटेन्शन जाय. आतां मे बी थ्रू द चॅनल हांव सांगूंक सोदतां ऑथॉरिटीजाक की मातशें बेगीन आमकां हेल्प करचें. एरिया खंयचो? ही एरिया आतां थिवीम कांसा एरिया, लोकेलिटी पिकेन मारूग. हांगासर खूब घरां आसात, आमची खूब भुरगीं आसात, भायर खेळटात धाकटी. आमचे पेट्स आसात. आतां तांकां येवन केन्ना कोण व्हरत जाल्यार मागीर कोण जबाबदार? ऑथॉरिटीजान बेगीन येवन हांगासर येवचें. इवन आमच्या MLA कडेन मागता, आमचो निलकंठ हलनकर, ताणें येवचें हांगासर आनी मातशें पळोवचें कितें जालां पळय तें, आनी आमकां बेगीन हेल्प करचें. नेवी अपडेट घेवन येवपाचें एक कारण म्हणजे जशें आमी तुमकां फाटल्या दिसांनी एक हायलायट करून दाखयलेलो की टॉपीक शिवोले हांगासर एक व्हडलो लेपर्ड जो आसा हो रस्त्याचेर दिसण्याक येयलो. तर आयज आमी पळयलां की हांगासर थिवी कांसा वाडो हांगासर जो आसा, डिलिमा जी आसा पळय रेजिडेंटल, तेंच्या घरा कडेन काल राती 2:30 ते 3च्या सुमार एक व्हडलो जो लेपर्ड जो आसा हो हांगासर दिसण्याक येयलो, एक बिबटो वाघ दिसण्याक येयलो. आतां हेजी पूर्णपणे अपडेट जी आसा ही अशा तरेन आसा की आमी जेन्ना तेंच्या कडल्यान जाणून घेतले, तेंच्यांनी आमकां सांगलें की हो जो लेपर्ड जो बिबटो वाघ जो आसा हो कमीत कमी राती 2:30 ते 3च्या सुमार येयलेलो आसा. आतां थेट जर म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळोवंक शकता, ही पूर्णपणे रेजिडेंटल एरिया आसा, लोकलिटी खूब आसा हांगासर. आनी लोकलिटी आसल्या कारणान फाटल्या सायडीन जर तुमी पळयत जाल्यार पूर्णपणे घना जंगल आसा. आनी जंगल आसल्या कारणान थेट जो लेपर्ड जो आसा हो बिबटो वाघ जो आसा हो जो कोणसो जो आसा ह्या कोणशांतल्यान तो हांगासर येयलो अशें तेंच्यांनी आमकां सद्या सांगलेलें आसा. आनी येयलो तो राती 2:30 ते 3च्या सुमारास येयलो. आनी थेट तेंचो जो हांगासर जो कुत्रो जो आसा, बाळगलेलो जो पेटो जो आसा कुत्रो तेंचो, त्या कुत्र्याक तेंच्यांनी अटॅक केलो आनी ते घट धरलो गळ्याक आनी तो थेट जंगलान घेवन गेल्लो आसा. ही गोश्ट जेन्ना तांकां कळली की तेंचो जो पेटो जो आसा हो मिसींग आसल्या कारणान तांकां कळोंक ना की नेमकें जालें कितें. तेंचो कुत्रो जो घरांतलो जो कुत्रो बाळगलेलो आसा पळय तो गेलो तरी खंय. तेंच्यांनी CCTV कॅमेराचेर पळयलें आनी CCTV फुटेजीचेर तांकां दिसण्याक केलो की एक व्हडलो जो लेपर्ड आसा हो हांगासर येयलो आनी तेंच्या कुत्र्याक थेट जंगलान घेवन गेल्लो आसा. आतां तांकां भंय पडलेलो आसा, कित्याक तांकांच न्हू हांगासर जी लोकल रेजिडेंट एरिया जे आसा पळय तांकां हांगासर भंय पडलेलो आसा की अशें जालें तरी कित्याक हेच्या पयलीं केन्ना ह्या एरियेन येवंक ना, कांय वर्सां पयलीं येयलो अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. पूण अचानक काल राती येयलो आनी तांकां सद्या भंय पडलेलो आसा, कित्याक आयज पेट्याक खाल्लो तेंच्यांनी, फाल्यां मनशाचेर जर अटॅक करीत जाल्यार कितलो व्हडलें जावं शकता. तेंच्यांनी आतां जेन्ना आमकां कळयलें तेन्ना
तेन्ना आमी हांगासर पावले आनी घटनास्थळी येवन आमी तुमकां दाखयलें की जो लेपर्ड जो येयलो बिबटो वाघ तो ह्या जंगलांतल्यान सद्या येयलेलो आसा. आतां आमी थेट तुमकां एक शॉर्टान ही वाट दाखयता कशा तरेन पूर्णपणे जंगल आसा आनी जंगलांतल्यान तो येयला पळय तो. तुमी आमच्या वांगडा येवं शकता. सद्या हांगासर पूर्णपणे ही जी वाट आसा ही घरा कुशीक वाट आसा आनी ह्या घरा कुशीच्यान हो पूर्ण हे जंगल आसा. आतां जंगलांतल्यान एक वाट तुमकां हांगासर दिसण्याक येता. ह्या वाटेंतल्यान तो येयलेलो आसा. आतां अशें कोण येता की ही वाट जी आसा ही त्याच्या म्हणजे ताका ही खबर आसा ही वाट, कित्याक ह्या वाटेंतल्यान तो येयलो आनी थेट तेणे अटॅक केलो, त्या कुत्र्याचेर अटॅक केल्लो आसा. आतां पूर्णपणे जी अपडेट आसा पळय ती फूल जी अपडेट जी आसा ही आतां आमी तांचे कडल्यान जाणून घेवया की नेमकें राती जालें पळय तें कितें जालें. हो बिबटो वाघ जो येयलो पळय तो केन्ना येयलो आनी केन्ना तेंच्या पेट्याक अटॅक करून तो ह्या जंगलान घेवन गेलो. अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या बिबट्या वाघा बद्दल दीत रावतले. पळयत राहा तुमी इनगो खातीर. हांव साईप्रसाद कुबडे थिवीच्यान.